घेऊया आम्ही प्रवेश गीत गायन नंबर 9 दर्शन सोम्याचे. बंद असा दर्शन सोम्याचे दर्शन घेऊया असुनावताचे आम्ही गाऊया गीता गायनाने वंदिया बलिदानाच्या वाटेली जाऊया दर्शन सोम्याचे दर्शन घेऊया असुनावताचे आम्ही गाऊया गीता गायनाने वंदिया बलिदानाच्या वाटेली जाऊया सोमी देवांचो सळवंडार संसारात आयलो मेलो पुरसार पाप तो व्हरतो पदवेदार साथे क्रिस्ताचो आमचो आदार दर्शन सोम्याचे दर्शन घेऊया असुनावताचे आम्ही गाऊया गीता गायनाने वंदिया बलिदानाच्या वाटेली जाऊया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. नोवेनाचो 6वो दीस आयचो विशय जावन आसा एक जबाबदारी युक्त आवय बापूय जावन मनशां जिवीत आनी क्रिस्ती जिवीत कितें अपेक्षिता. संवसारी जिवितांत एक जोडें लग्ना बेसांत एकवडटा. आयच्या काळार फावो तो जिनिये सांगात वा जिनिये सांगातींनी मेळचें भोव कश्टांचें जालां. लग्ना जिवितांत सांगाता जियेतना एकामेका समजून घेवंक आनी कश्टां अनवरांत सांगाता रावंक भास दिल्या. सबार काजारी जोड्यांचो काजर तुडता वो आनी वेगळेसर जातात. संवसारी जिवितांत रावंक बरें बिडार बरें काम बरें घर सर सवलत्यो एक जोडें अपेक्षिता. खंयच्याय एका कारणा लागून तांणी आशिल्लें मेळना जाल्यार मनस्ताप जाता आनी जिवनचे नेगार करतात. काजरी जिवितांत देवान फावो केल्ल्या भुरग्यांक तांचें जतन घेवंक तांकां व्हड करचें आधुनीक काळार भोव कश्टांचें जालां. साबार जोडी कामाक वता आसतना भुरग्यांक हेरांच्या ताब्यांत सोडून वेतात आनी तांकां भुरग्यांची चिंतना दवरतात. दुसऱ्या सुवातेर काजरी जोडें क्रिस्तांतीन जियेता आनी लग्ना बेसांत एकामेका दिल्ल्या बसवणी देवाच्या कृपेन पाळटा. तांकां देव आशिर्वादांनी भरता आनी कश्टां अनवरां समस्या विरोध झुजोवंक आत्मीक आदार दिता. देवाचें पवित्र उतर काजर जोड्यांक तांचें उणेपण भरती करूंक मेटांत आदार दिता.
आवय जावन आसन तांच्या भुरग्यांक सताची नितीची देवभिरांतीची आनी क्रिस्ताक मानवता तसलें जिवीत जिवंक शिकय जाय म्हणून क्रिस्त जिवीत अपेक्षिता. आयचो तेसांव जावन आसा विधवा स्त्री एका कुटुंबांत आदाराचो खांबो पती ह्या संवसाराक आदेश केल्यार कुटुंबाचो सगळो भार ताच्या पत्नीचेर पडटा. भुरगीं ल्हान आसतना पती अंतरल्यार विधवा स्त्रियेचे कश्ट भोव व्हड जावन आसात. साबार फावटी पती सरिल्ली विधवा स्त्रियो आर्थीक अडचणेक वळख जातात. आयच्या दिसा विधवा स्त्रियां खातीर मागतना ह्या कुटुंबांत आदार दिवची कृपा देव फाव करून दी म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदान मागया. तशेंच मोगाचे न्हू आयचे मिसाचे बलिदान भेटोवचे याजाक जावनात फादर सेड्रिक रोजारियो ही आमचे रोका मोगाळ केदाळे हांगा येतात क्रिस्मसाच्या टायमार आनी इस्टरच्या टायमार. तशेंच आमच्या वारल्यामसा हांव लेडी ऑफ लुड्सचे इगर्जेंत वावर करून आसात ते तांकां आमी आमच्या चारी पिरगेच्या याजका तर्फेन आंगणी कोंकणी लोकां तर्फेन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांच्या मिसांवान देव तांचेर धराळे आशिर्वाद दिवन तांकां बरी भलायकी मेळो मागता. आमी सगळ्यां आतां ताळयांच्या आवाजान तांकां स्वागत करया. देव बरें करूं फादर. म्हज्या भाव भयणीनो, हे पवित्र रितींत फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर कालत्या काळजान आमची पातकां आमी ओळखून घेवया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उसारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा भाग्यवान आंतोनीक तुजे पवित्र सभेक तुवें धर्मशास्त्री करून दिलोय. तुजो उपकार मानून ह्या आमच्या शारोतीक आज आमी मान दिता. जें ताणें पवित्र आत्म्याचे स्फूर्तेन शिकयलें तें आमच्या काळजांनी घट्ट खंचून रावूं आनी ताच्या आसऱ्या खाल ती शिकवण आमचे जिणेंत उतरान आनी करणेन सांबाळूंक आमकां फावो जावं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. रायाच्या पयल्या पुस्तकांतलें वाचप. अहाबान चोर इस्रायेलांक आपोवंक धाडलें आनी प्रवाद्यांक कार्मेल दोंगराचेर एकठांय केलें. एलियान सगळे परजे मुखार येवन म्हळें, आनी कितलो काळ तुमी दोन दोणींनी पांय दवरून रावतेल्यात? सरेस्पर देव तर ताचो पाटलाव करा, बाल तर ताचो पाटलाव करा. पूण लोकांन ताका जाप दिली ना
तेन्ना एलियान म्हळें सरेस्पराचो प्रवादी हांव एकलो मात्र उरला. बालाचे प्रवादी 450 आसात, आमकां 2 पाडे दिया. तांतलो एक ते विंचून काडूं आनी ताचे कुडके करून लंकडाचेर दवरूं. पूण ताका उजो लायनाकात. हांव आनी एक पाडो तयार करतलो आनी लंकडाचेर दवरतलो. पूण ताकाय उजो लायनाकात. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारा आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारतलो. जो देव उजो धाडून जाप दिता तोच खरो देव. तेन्ना सगळ्या लोकांन आपली काबलात उसरली. एलियान बालाच्या प्रवाद्याक म्हळें, तुमी पयले एका पाड्याक विंचून काडा आनी तो तयार करा, कित्याक तुमी जायते आसात. उपरांत तुमच्या देवाक उलो मारा, पूण उजो मात लायनाकात. तांणी आपणाक दिल्ल्या पाड्याक घेवन तो तयार केलो आनी सकाळतान दनपार पर्यंत बालाचें नांव उलो मारलें म्हणून बाल आमकां जाप दी. पूण कांयच आवाज आयकलो ना, कोणेंच जाप दिली ना आनी ते आपणे बांदिल्ले वेदी भोंवतणी नासले. दनपार जालो तेन्ना एलियान ताचे चेष्टाय करून म्हळें, व्हडल्यान उलो मारा, तो एक देव. तो चिन्नांनी बुडला जायत वा ताका कसलें काम पडलां जायत वा पयणार आसा जायत वा तो भौशा न्हिदला जायत आनी ताका उठोवंक जाय. तांणी आतां आणकी व्हडल्यान बोम मारली. ताचे सवये प्रमाणें रगत येसर तालवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकच तोपून घाई केले. दनपार उतरलो आनी आनबलियो भेटोवचो वेळ पर्यंत ते बोब मारीत रावले, पूण कोणाचो ताळो आयकलो ना. कोणेंच ताका जापय दिली ना आनी कोणेंच परवाय केली ना. तेन्ना एलियान सगळे परजेक म्हळें, हांगा म्हजेशी लागीं सरा. ती ताचेशी लागीं सरली. तांणी मोडलेली आनी सरेस्वराची वेदी सारकी केली. तुजें नांव इस्रायल म्हूण सरेस्वरान सांगिल्ल्या त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुळयाचे संकेत अनुसरून ताणें 12 पातर घेतले आनी त्या पात्रांनी ताणें सरेस्वराच्या मानाक एक वेदी बांदली. आनी ते वेदी भोंवतणी 2 मापां बी दवरूंक शकता तितली व्हड एक कळी खणली. उपरांत लांकडां मांडली आनी पाड्या कातरून कुडके करून लांकडाचेर दवरलो. उपरांत ताणें म्हळें, 4 कळशांनी उदक भरा आनी ते ओंबल्यांचेर आनी लांकडाचेर वता. तांणी तशेंच केलें. ताणें म्हळें, आनी एक पोटी करा आनी तांणी आनी एक पोटी केलें. ताणें परतून म्हळें, 3रे पोटी करा आनी तांणी 3रे पोटी तशेंच केलें. उदक वेदी भोंवतणी वळतलें आनी कळी उदकान भरोवन गेल्ली. बलियो भेटोवणेच्या वेळार एलिया प्रवादी मुखार सरलो आनी ताणें म्हळें, सरेस्परा अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलाचो देव म्हूण हांव तुजो सेवक म्हूण आनी ह्यो सर वस्तू हांवें तुज्या आदेशा खाल केल्यात म्हूण आज कळीत जावं. म्हाका जाप दी सरेस्परा, म्हाका जाप दी. आनी तूं सरेस्पर देव म्हूण आनी लोकांक तुजेशी फाटी हाडटलो तूंच म्हूण ती वळखून घेवं. तेन्ना सरेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान ओंबली, लंकडां, फातर आनी धूळ लासली आनी तशेंच कळींतलें उदकय सुकयलें. हें सगळें पळोवन सगळो लोक धरणीर सरपटलो. तांणी म्हळें, सरेस्पर खरोच देव, सरेस्पर खरोच देव. देवाचें उतर हें. श्लोक. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा, कित्याक तुजें राव पातयेलां.
सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सरस्वरा लागीं हांव म्हणटा तूंच म्हजो धनी. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. कितले ताचे देव ताका ते लाभदातात. ताका भेटयता त्या रक्ता बलिदानांनी हांव पात्र घेवचो ना. ताच्या देवाचें नांव म्हज्या वंटांनी बिलकूल हांव काडचो ना. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सरेस्परा तूंच म्हजें दायज आनी म्हजें पिवान पात्र. म्हजे जिणयेचो पुडार तुज्या सातांत आसा. सरेस्परा सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो जर म्हजे उजेशी आसा तर हांव केदींच आलचो ना. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय. तुज्या सदरे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक ससनाचें सूख. सांबाळ दर तूं म्हाका देवा कित्याक तुजेर हांव पातयेला. सगळीं आमी उबे रावया. तुजो वाटो म्हाका शिकय सरेस्परा. तुज्या स्वताच्या मार्गान म्हाका सोलोन व्हर. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सौम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, समर्थ व प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयला म्हूण तुमी समजू नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय पूण शात्ती पावोवंक आयलां. खरेंच हांव तुमकां सांगतां, सर्ग आनी संवसार सोरोपर्यान घडोवंक जायत तितलें घडल्या शिवाय समृती वेलें एक अक्षर वो एक टिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुर्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राजांत सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका सर्गींच्या राजांत व्हड म्हूण मानतली. देवाचे उतर हे वगाळी तुका क्रिस्ता. एका मनशाच्या जिवनांत सर्वात व्हडतो एक सूख व सुखाची घडी म्हळ्यार जेन्ना ती व्यक्ती एक आवय किंवा बापय जाता. जेन्ना एक नवो जीव ह्या संवसारांत हाडूंक देवाक ती आदार दितात,
ताच्या की व्हरतें सूख मोगाचें न्हू आसचें ना. नवें जिवीत संवसारान घडून हाडूंक जेन्ना एक दादलो आनी एक स्त्री लग्नाच्या साक्रामेंतांत एकठांय जावन देवाक सांगाती देवाक आदार, देवाच्या कार्यांत आदार दिवन जेन्ना एक नवें जिवीत ह्या संवसारांत हाडटात, तो एक प्रतीक जावन आसा देवाच्या मोगाचो. ह्या संवसारा पासत देवान दाखयलेली प्रितीचो तो प्रतीक जावन आसा. आवय बापायचें एक व्हरतें सूख, लग्ना जिविताचें सर्वांत व्हरतें एक फळ म्हळ्यार भुरगीं बाळां. आनी दर एक देणें, ह्या सर्व देण्या पैकी एक व्हरतें देणें एका काजारी जिवितांत काजारी जोड्याक मेळचें म्हळ्यार भुरग्यां बाळांचें देणें. पूण दर देणी मोगाचें न्हू देव दिता, त्या देण्यांची एक जबाबदारी तो आमकां समर्पिता. देणी हाचें मूल्य वळखून घेवन ताचो बऱ्या प्रमाणे ताचो आदार आमच्या जिवितांत मानून घेवंक त्या देण्यांचें मोल सदांच वळखूंक जाय. आनी आवय बापायक दिल्लें भुरग्यांचें देणें हाचे सांगाताय जायत्यो जबाबदाऱ्यो आसतात. आनी आज नोवेनाच्या 6व्या दिसा हो जावन आसा आमचो विशय, आवय बापायची जबाबदारी. पवित्र सभेन दाखयल्ले प्रमाणे पवित्र सभेन क्रिस्ताच्या जिवितांत पवित्र शास्त्रांत प्रेरण घेवन आमकां दाखयलेली ती शिकवण आज आमी आयकून घेवची. आवय बापायची व्हरती जबाबदारी. पयल्यान पयलें जिवीत स्विकारचें. जिवीत हें देवाचें देणें. जुवांवाच्या वांजेलांत आमी आयकता हांव जेजू म्हणटालो, हांव आयिल्लो ह्या संवसारांत सर्वांक जिवीत मेळचें पासत आनी संपूर्णयेचें जिवीत जोडून दिवचें पासत. 10व्या अध्यायांत आमी आयकता हांव. आनी देवाचीच ही येवजण जावन आसा, जिवीत दिवचें. आनी आवय बापायची पयली जबाबदारी आपल्या भुरग्या बाळांक जिवीत दिवचें. जिवीत फकत ताका ह्या संवसारांत हाडचेंच न्हय, बगर त्या भुरग्या बाळांक बऱ्या भाशेन वाडोवचें, देवबिरांतीन वाडोवचें, शेगुणांनी वाडोवची ती व्हरती जबाबदारी आहा. भुरगीं संवसारांत आयलीं म्हळ्यार काजारी जिविताचो ध्येय आमी जोडून घेतलो म्हणलें तसलें चिंताप तें सारकें न्हय. कित्याक भुरगीं बाळां आमच्या जिवितांत आयल्या उपरांत आमची जबाबदारी ती अखेरेक पावना, बगर ती जबाबदारी आनीक व्हरत्या रितीन आमचे मुखार पवित्र सभा दवरता. त्या भुरग्या बाळांक जेजूचे खरें शीस करून वाडोवन हाडूंक व्हरती जबाबदारी आवय बापायची आसा. पूण आयची परिस्थिती मोगाच्यान पळोवंक गेल्यार बरेच फावटी आवय बापाय भुरग्यांक पळयतात वय, जाय तें तांकां आदार दितात, तांच्या आदाराक पावतात, हें आसा आमच्या समाजांत आमी पळयता. पूण तांचो मुखेल कार्य, तांचे प्रायोरिटी सांगचें जाल्यार बरेच फावटी संवसारी वस्तूंनी तांचो उद्धार करचो. संवसारी वस्तूंनी उद्धार करून हाडूंक कितें जाता तें आवय बापाय करूंक पळयतात. संवसारी उद्धार जायचे, संवसारी रितींनी आर्थीक उद्धार एक गरजेचें, पूण आर्थीक उद्धारा सांगाता मोगाचें न्हू, आत्मीक उद्धार बरेच फावटी जायतीं आवय बापाय विसरतात. आर्थीक उद्धाराच्या की व्हरती जबाबदारी म्हळ्यार आध्यात्मीक उद्धार, स्पिरिच्युअल फॉर्मेशन ऑफ आवर चिल्ड्रन. आनी हें बरेच फावटी आवय बापाय हाका तितलें मोल ती वळखून घेनात. जायतो गाम गळयतात, जायते कश्ट ती काडटात, खाली घरांनी कुटुंबांनी आर्थीक उद्धार मेळचे पासत.
एक बरें घर आमचें जायचें, आमच्या भुरग्यांक बरी शिकवण मेळाचे. पूण कसली शिकवण? फकत इस्कालान मेळची तसलीच शिकवणगी? पवित्र सभा आमकां उलो मारता तांकां बऱ्या गुणांनी वाडोवन तांकां खरें शीस करचे तसली शिकवण आमच्या घरांनी आमी आमच्या भुरग्यांक दिता काय. आनी हाचे पासत मोगाचे न्हू, फकत आमच्या उतरांनीच न्हय पूण आमच्या जिवितांत तसलें प्रेरण दिसून येवंक जाय. आयची पिळगी फकत उतरांनी आयकोवची पिळगी ती न्हय. आईची भुरगीं बाळां तांकां आमच्या जिवितांत तें मार्गदर्शन ती पळोवंक आशेतात. आदल्या काळार आवय बापायची भिरांत भुरग्यांच्या मोतींत तांच्या काळजांत आसताली. आजकाल ती भिरांत आमी पळयता बरेच फावटी ती दिसना. पूण भुरगीं आशेतात आवय बापायच्या मोगा पासत, तांचे सांगाता वेळ करचोवचे पासत ती आशेतात. पूण बरेच फावटी आमचो इरादो बरो आसल्यार आमी कितें गरजेचें आसा तें तितलें आमी पळयना. आमचो इरादो आसा भुरग्यांक बऱ्या भाशेन तांकां जायतें कितें तांच्या कार्या पासत जाय तें पुरा दिवचे पासत आमी जायतें घडटा, जायते कश्ट आमी सोंसता. पूण आमच्या भुरग्यांक खाली आर्थीक उद्दार जायचे की तांच्या जिवितांत एक बऱ्या गुणान वाडोवन एक खरो शीस जावंक तांकां फकत आमचे पयशे आनी आमची संपत्तीच न्हय पूण विशेश रितीन आमचो मोग, आमचो वेळ आमी तांचे सांगाता करसूंक जाय. कुटुंबाचे सांदे आमी वय एकाच कुटुंबान बरेच फावटी आमी रावता, पूण त्या कुटुंबान एकवट आसचे बदला आमी खाजगी जिवीत जियेता. एक कौटुंबीक जिवीत आमी जियेना बरेच फावटी. घरांत आजकाल मागणें ना, देवबिरांत पयस गेल्या, क्रिस्त आमच्या घराचो राय म्हणून आमी ताका उलो मारून ताका स्विकारिना. जायत्या घरांनी आजकाल मागणें ना, एकवट ना. जर मागण्याच्या बुन्यादीचेर आमचें कौटुंबीक जिवीत आमी बांदिना जाल्यार तें जिवीत, तें आमचें कौटुंबीक जिवीत बऱ्या रितीन तें चलचें ना. आनी म्हणून आयच्या वांजेलांत ती जेजू सांगता, जो कोण समोर्तीचे आनी प्रवाद्यांनी दिल्ली शिकवण हेरांक शिकयतलो ताका सर्गींच्या राजांत मान मेळटलो. ही वर्ती जबाबदारी फकत काजारी जोड्यांचीच न्हय पूण दर एका क्रिस्तांवाची ती जबाबदारी जावन आसा मोगाचेनो. आमच्या घरांनी, आमच्या ल्हान क्रिस्ती समुदायान, आमच्या फिरगजींत तशेंच समाजांत मोग आनी एकवट हाडूंक वर्ती जबाबदारी जेजू आमकां समर्पिता. पण बरेच फावटी आमी त्या इस्रायली परजे बरी आसा. पयल्या वांजेलांत पयल्या वाचपांत आमी आयकलें 2 तणीर तांचे पांय आसात. तांकां बालय जायचे आनी खरो जिवो देवय जायचे. पूण एलिजा तांकां आज उलो मारता, एकाकच तुमी विंचून काडूंक जाय. बालाचे भक्त तुमी जातात जाल्यार ताचे सांगाताच वसात, पूण 2 तणीर पांय दवरूं नजो. आनी बरेच फावटी आज आमचें कौटुंबीक जिवीत, आवय बापायचें जिवीत, एका क्रिस्तांवाचें जिवीत तसलेंच जावन आसा. संवसारी वस्तूंचेर आमचो एक पांय आसा, दुसरो पांय आमचो आत्मीक वस्तूंचेर आसा. आनी आज देव आमकांय उलो मारता, 2 तणीर पांय दवरी नाकात. जर संवसारी वस्तूंचेर तुमची आशा आसा थंय वसात, पूण जर खरें सूख, खरो संतोष आनी सासणाचें जिवीत तुमी जोडूंक आशेतात जाल्यार हांवें दाखयल्ली वाट तुमी चलोवंक जाय. कश्टाची ती वाट, कुर्साची ती वाट. आनी जेन्ना आमच्या जिवितांत तें दिसून येतलें तेन्नाच आमच्या भुरग्यांक बरी देख मेळटली. आमच्या जिवितांत एक वर्ती साक्ष, आमचें जिवीत वर्ती साक्ष आसूंक जाय आमच्या भुरग्यांक आनी तशेंच हेरांक. एक खरो क्रिस्ती कसलो देवाचेर विश्वास दवरता
कशें आपले जिवीत सदांच देवाच्या उतराचेर बांदून हाडून तो जियेता तें आजकाल लोक पळोवंक आशें येता. उतरांचो तितलो प्रभाव लोकांचेर आज आसना, मगर आमच्या जिविताचो प्रभाव तांकां तांच्या जिवितांत परिवर्तन घडोवन हाडटलो. आनी ही आशा आमकां पवित्र सभा दिता. एक वर्तें देणें जर देवान आमकां दिलां नव्या जिविताचें, आमच्या भुरग्यां बाळांचें, तर तांकां बऱ्या रितीन वाडोवन हाडूंक ती जबाबदारी सयत ताणें आमकां समर्पिला आनी आमी ती स्विकारल्या. भुरग्याक देव मंदिरांत आमी हाडन जेन्ना वोल लावंक ताका हाडटा तेन्ना आमी साक्ष दिता ह्या भुरग्याक आमी देव बिरांतीन बऱ्या रितीन वाडयतल्या म्हणून. ती साक्ष आज आमी उडास दवरुया आनी फकत आजच न्हय, जिवनभर. आवय बापायची जबाबदारी मुक्तायना. भुरगीं व्हड जालीं, भुरगीं भायल्या गांवां गेलीं, तांचो संवसार तांणी आतां गमोवन हाडलो जाल्यारय आवय बापायची जबाबदारी मरो पर्यान आसता. बरी देख तांकां दिवन तांकां क्रिस्तान दाखयल्ल्या वाटेर सदांच चलोवन हाडची जबाबदारी. आनी म्हणून विशेश रितीन मोगाच्यानो आज आमी मागया आमच्या भुरग्यां बाळां पासत देवाची ती देणी देवान आमकां ती फावो केल्यांत. वय थोडे फावटी आमी चुकल्या जावंक पुरो, पूण देवाची कृपा देवाचो आदार सदांच आमी मागोवंक जाय. आनी देव सदांच आमचे सांगाता जिवन आसता. तो आमचे सांगाता चलता ह्या संवसारी पयणाचेर, तो आमकां सांडून घालिना. हो विश्वास सदांच आमी दवरूंक जाय. आनी म्हणून मागया खऱ्या रितीन आमची जबाबदारी सदांच उगडास दवरून आमच्या तांके प्रमाणे ती घडून हाडूंक देवा लागीं आमी मागया. जावं दी आमचें कुटुंब मोगाचें, एकवटाचें, मैपासाचें. एक खरी पवित्र सभा आमच्या कुटुंबान ताचें प्रतिरूप दिसून येवन दी म्हण देवाची कृपा आनी आमच्या सान आंतोनीची मध्यस्थी मागून घेवया. सान आंतोनी बरेच फावटी एखादी वस्त आमी आमची ओगडायल्या जाल्यार आमी ताचे लागीं मागता. तर विशेष रितीन आज मागया जर आमी आमची जबाबदारी सांडून घाल्या, बरेच फावटी ह्या जबाबदारीचें मोल आमी ओगडायलां जाल्यार सान आंतोनी आमचे पासत मध्यस्थी करून आमकां ती परतून हाडून दिवन दी म्हण आमी देवा लागीं मागया. आनी आमची कुटुंबां मोगाचीं, एकवटाचीं बिडारां जावन दी म्हण विशेष रितीन देवाचो आदार आमी मागून घेवया. बेटवणी गायन नंबर 9 आणि 1 91 बागेंतल्या फुलांमध्ये. Glory,
भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्के पयसबाच्या आदावाक सर्वेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा खुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पितांव. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणतांव आनी आमकांच आनी आमचे सर्व तुका समर्पण दितांव. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर, तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वतय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफळ करताय. तुज्या विस्वाशी मोगाचे तूं तांकां गवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबारासो सर्वेस्पर सर्वांनी संसार वरा तुझ्या वैभवा. उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुकाचे उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. सर्वेस्पराचे नामी येतात गाजे. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. उत्सर्गी तुका जय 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 जय. उत्सर्गी तुका जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तुंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत.
पातकांचे बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक खरात. भावार्थाचो गोट परगटुया. जेजू तुझे मरण आम्ही समरमता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सडवणेची खालस तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वर्ड आमच्या गवळी बापा, ताचो आदारी गवळी आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी हितूनच तिका एकवटान सांबाळ, जो जी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी.
पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्त प्रसाद गायन नंबर 51 51 म्हज्या काळजांत आयलोय. क्रिस्ती शरीर सिर्फ क्रिस्ती लोगों के लिए, होली कम्युनियन इज ओनली फॉर कैथलिक्स. स्वागत तुका करता दर्या, प्रणाम भेटयता तुका, दर्शन तुझे दिल्याक म्हाका. अर्धा अर्धा सोम्या तुका, सर्गीच्या दुलोक सया. दुर्बोळ्या काळजांत म्हज्या, पिडा रास तुवें केल्या. जिविताच्या उतराक म्हजी उजवाडायला. स्वातीक मोगाचो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या. अर्गा अर्गा सोम्या तुका, सर्गीच्या दुलोक सया. दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या, पिडा रास तुवें केल्या. जिविताच्या उतराक म्हजी उजवाडायला. स्वातीक मोगाचो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या. जिवी सोम्या म्हाका दिलाय, सर्गी कणान म्हाका पोसलाय. काळी संतोषान भरलाय, जिवीत म्हजे नंदन केलाय. अर्धा अर्धा सोम्या तुका, सर्गीच्या दुलोक सया. दुर्बळ्या काळजांत म्हज्या, पिडा रास तुवें केल्या. जिविताच्या उतराक म्हजी उजवाडायला. स्वातीक मोगाचो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या. स्वातीक मोगाचो एकवट म्हजे थंय तुवें केल्या. प्रार्थुया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो, ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कळण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण
भाग्यवंत आंतोनीच्या परबे दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागतां. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. नोवेनाचें मागणें. सांत आंतोनीच्या मानाक नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमची जबाब. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए सांत आंतोनी, मेल्ल्यांक तुवें जिवें केलें. आतां मरणाच्या वडीर आशिल्ल्यां खातीर आनी पुलगतींतल्या आत्म्या खातीर जेजू कडेन माग. तुझ्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए सांत आंतोनी, सर चुकींतले आमकां निवार. आमच्या पाप सैबा पासून आनी पवित्र सभे पासून जेजू कडेन माग. तुज्या परजेची मागणी आयक, तुज्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, फाटक्यां खातीर आमकां फावो केल्ल्या सर आनवरांतले आमकां निवार. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, देवसार तुका कामतात ताच्या सर पासांतले आमकां निवार. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, आत्म्याचे आनी कुडीच्या पिडेंतले आमकां निवार. कुडी आत्म्याक भलायकी जोड दी. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, पिडेस्तांक बरें कर आनी आत्म्यातय वा कुडीतय कश्टतल्यांक सवकासाय दी. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, आतां पैणार आशिल्ल्यांक आनी परगांवांत आशिल्ल्यांक राख आनी आमच्या ओडण्याच्या उसांबळ्यांतले आमकां निवार. तुज्या परजेची मागणी आयक, धन्या आमकां काकुळट कर. ए संत आंतोनी, बंदीत आशिल्ल्या खातीर माग आनी पातकांच्या बांदपासांतले आमकां सोडय. तुज्या परज्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, सुखी आत्म्यान आनी कुडीन आमी देवाची साकरी करच्या खातीर सर जखम आमचे वयले निवार. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, भायर पडिल्ले वस्तू तूं दाखोवन दिताय. आमी सांडिल्ल्यो आत्म्याच्यो आनी कुडीच्यो वस्तू आमकां मेळाश्यो कर. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, कुडी आत्म्याच्या सर मोसान तूं आमकां राख. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, दुर्बळांच्या आदारा आमच्या गरजांक तूं पाव. दिसपडतें काम आनी दिसपडतो ग्रास आमकां जोड दी. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. ए संत आंतोनी, तुका इतलो वर्तो केल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्गां दितां आनी जिणेंत आनी मरणांत आदार सोदतां. तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, धन्या आमची काकुळट कर. नव्यानाचे मागणे सगळीं सांगता. म्हज्या गालसांचा नामान ए संत आंतोनी, हजार फावटी तुका नामान. तूं जावन आसाय विस्नार पलगण देव कृपेचे. जेजू आनी तुजे थंय तुज्या सेराफीक बापा सांप्रास कसो भोव कालतो आनी भोव अजापासो पूत जावन तूं बागी जावन आसाय. उगडास कर येजपाच्या सांता, आपल्या गरजांक तुका उलो मारिल्ल्या कोणाकूच कुमोक आनी बुजोवन तुवें इन्कार करूंक नाय म्हूण उगडास कर. तूं कृपेन क्रिस्त आनी जेजू बाळकाचो महामोगाळ इश्टाल्या निमती तीर्पात येणें दैर्यान घेवन आनी म्हजे मागणें निर्फळ जावचें ना म्हूण खंडीत जाणा जावन तुजो आदार हांव सोदतां. ए सांत आंतोनी, अजापाच्या सांता, गरजेवंताच्या आदारा म्हाकाय तुजी कुमोक जाय. आतां आमची गरज उसारया. देखून ह्या म्हज्या गरजेन म्हाका बसय आनी इतल्या पातयणेन हांवें मागचो उपकार म्हाका दी आनी तुजी पदवी संवसाराक दाखय. आमेन. प्रार्थुया. हे सर पदवेदार आनी सदांच जियोनच्या देवा, भाग्यवंत आंतोनीक तुवें तुज्या परजेक एक वर्तो प्रसंगदार आनी तिच्या गरजांनी बळवंत आदार जावंक दिलोय. क्रिस्तांव जिणेची वाट आमी चमकतना ताच्या आदारान सर्व आनवारांतलें सुटाशें आनी सर्व आमच्या पातकांतली तुजी ससाई आनी बोगिशें आमी बोगिशें आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता मरिफात, जो तुज्या सोवे जी तुजे सोवे जी येता आनी राजवट चलयता
सासनाच्या सासनाक आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडटां. देवाचे वडोवकार. नित्य धर्माचे नोवेन हे पवित्रत्म्या रचणारा आणणे कृपेची भांडारा बोरी काळजां तुजी रचना एक कर आमकां तुजी तेंपलां धाड तुज्या आत्म्याक आनी सगळे नवें जावन येतले आनी संवसाराचे रूप तूं नवें करतलोय. प्रार्थुया देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं बावार्थ्यांची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गोटांची वळख दिली. त्या आत्म्याच्या उसवाडान कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्या मोगाच्या आत्म्याची बुजावण सदांच भोगूंक आमकां पावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. देव मोगाचें दुखीचें विधान. म्हज्या देवा हांव तुका सतमनतां, हांव तुजेर पातयेतां, सर्वय वस्तू प्रास हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बोळान तूं सर बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक पावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराधाची काळजां हांव दूख धरतां. म्हज्या पातक्याची काकूट कर. आमेन. पाप सैबाच्या भलायके बसत आनी ताचे येवजणे बसत मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका कोण वायटांतले आमकां निवार. नमान प्रिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगाता स्त्रिया मिते तूं सदैव आनी सदैव पोळ जे कुशीची जेजू भाग्यवंती मरिये देवाचे माये मोपयां खातीर विनंती कराता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदां सर्वता. आमेन. उद्गारेक मागणी साहिबिनेक तुज्या आश्रकाल आमी रिक्तांव ये भाग्यवंती माये देवाचो बेपोरो तूं करिनाकाय. आमच्या मागण्याची आमच्या गरजांनी पूण निवार आमकां सर्वाय विघ्नांतली ये आनंदवंती आनी भाग्यवंती अवंकारी. शाश्वत आदाराचे माये तुजें नांव घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी साकरी करूंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपर्वा करिना जावं. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळणांनी मोगाळी माये म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भागांतली तांतुलो बेगीनचे बेगी उठोंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळे बळ्यान वावरूंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बुलोवण्याक कोट्या इश्टांक पजड्या पुस्तकां आनी चलचित्रांक हांवें धीर रावून पाठ करूंक आनी तांचे कडसून पयस रावोंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. सबार पोटी आनी भक्तीपणान कुमसार आसो आनी कुमगार आसो सक्रामेंत घेवन क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या अभ्यासाचे कायदे पाळूंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. कश्टा उपाद्रा मदें सोंसणीकाय देवाचे कुशेक राजी जावं. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. पिड्यांत आनी दुखीन दुर्बळकायेंत आनी आकांतान मोगाळी माये म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटी रावना जावं. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग आनी सेवा करूंक आनी तुजो आलाशिरो मागूंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावोंक. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. मन लागीं पावतस हांव ससनांत भितर सत्तां त्या घडये. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. म्हजे निमाणे घडये पर्यंत हांवें निमाणो सुस्कार सोडचे पर्यंत तूं म्हजी जतन कर. मोगाळी माये म्हाका मजत कर. आमचे बसत माग हे शाश्वत आदाराचे माये क्रिस्ताच्या बसनाती आमकां फावो जावच्या. प्रार्थुया सर पदवीदारांनी काकूदरा देवा जाणे मनशा कुळाक आदार दिवच्या पासत निर्मिल्या अवकार मरी जावं कावय तुज्या एकल्याच पुताची
दी आमी तुका प्रार्थाव तिच्या मागण्या वरवीं आमी पत्कसो वसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान त्याच क्रिस्तांच्या सोम्या मार्फत आमेन. नवेनाचे मागणे शाश्वत आदराचे माये पळे म्हाका एका निर्भागी पातक्यान तुज्या पांया लागीं हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरता सगळो म्हजो विश्वास. एका कुतीचे माये सुसुरे कर म्हजे हांव आयकता सगळ्यांनी तुका पासरलेली आश्रय आनी भरवशा पदकाच्या तर तूं म्हजो आसरो आनी म्हजो भरवसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताचे उगड तुजे हात म्हाका एक दुर्बळ पदक्याक जो जियेता आनी आपणाक कसो भेटयता तुका तुजे सस्ताची साखन कशी. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवाक दिता दिलो देखून म्हाका ताचे काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सतमंता म्हज्या सस्ताच्या सर्वस्वाची कोता जायते फावटी आदी निर्भागी जावन पडली कित्याक हांवें तुका उलोवप केलो ना. हांव जाणा तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतली. हांव जाणा तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयेवन कोण येता पदकाच्या तळणेन तुजो आदार मागना जायन म्हूण आनी इबाडून म्हूण म्हजो आत्मो. हो तर वतवता उपकार जो मागता तुजे थंय आनी हांव प्रार्थना मागता तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळोवंक अदीक करून यमकोणाच्या सोपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूं आनी म्हणूंक तुका ये माये म्हाका आदार दी शाश्वत आदाराचे माये निर्मी नाका हांवें सोडूंक म्हज्या देवाक आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरगे पसत माग नमान प्रिय कृपेन बले समिती जे संगता श्री आमचे तू सदैवन सदवी पॉल जकुशीचे जिजू भगवंती मरिये देवाचे माये माप्या गाते विनंती कराता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरगे पसत माग नमान प्रिय कृपेन बले समिती जे संगता श्री आमचे तू सदैव आणि सदवी पॉल जकुशीचे जिजू भगवंती मरिये देवाचे माये माप्या गाते विनंती कराता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरगे पसत माग नमान प्रिय कृपेन बले समिती जे संगता श्री आमचे तू सदैव आणि सदैव पॉल जकुशीचे जिजू भगवंती मरिये देवाचे माये माप्या गाते विनंती कराता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती मरिये आदार दी अद्रष्टान सांपडलेल्या मजत कर अस्कत काळजाच्या माग परजे पसत जासरतीन देवाची मणियारांची विनंती कर. सगळ्या देवाक भेटलेल्या स्त्रियां पसत पवो कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सस्नासो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो येसाई बिणी आदार दिनान गरजांत आनी दुखी कंतिनी प्रार्थुया येसुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मरियेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक तिच्या अजबाच्या रुपणाक आमी मान दिता आनी मागता तुजे लागीं आमकां पावो जावन तिच्या मायपणाचो आला शिरो भोगूंक पावोंक सदां काल फळ तुजे सडवणेचो तूं जो जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. मागणे ए बो कनवळे अंकारी मरिये उगडास दरकी कोण तरी तुजो आसरो घेवंक दवलेलो तुजो आदार मागोंक आनी तुजी मजत सोदून गेलेलो तुज्या हातान तो आला शिरो गेनासतना उरला म्हूण केन्ना आयकूंक येवंक ना. ह्या भरवशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येता. हे अंकारीचे अंकारी म्हजे माये तुजे सशी हांव येता. हांव पतकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावता. ये देवाच्या पुताचे माये म्हज्या मागण्याची बेपरवा करिनाका पूण दया करून ते आयकून घे आनी फळादीक कर आमेन. पिडेस्तांक आशिर्वाद आमचो आदार सुम्याच्या नांवान ताचो सर्ग आनी संसार रचला. सुम्या म्हजे मागणे आयक आनी म्हजे रुदान तुजेशी पावो. सुमी तुजे संगाता आनी तुमच्या आत्म्यातय प्रार्थुया सुम्या देवा या तुज्या साकरांक पावो कर सदांच भोगूंक तूं कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंदवंत आदारान भगवंत सदांच संवकार मुरयेच्या ती निवारूंक ह्या काळाचे कंतींतली आनी भोगूंक पावोंक ससनाच्या दादोसपणो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. सुमी जेजू क्रिस्त आमचे मजें आसूं आमकां राखूं आमचे भितर आसूं आमकां सांबाळूं आमचे मुखार आसूं वाट दाखोवंक आमच्या फाटल्यान आसूं आमची जतन करूंक आमचे वयर आसूं आमचे आशिर्वाद घालूंक तूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाती जियेता आनी राजवट करता ससनाच्या ससनाक आमेन. शाश्वत आदाराचे मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवीदार बापाचें बेसांव बापाचे पुत्राचे आनी पवित्र आत्म्याची नवी आमचेर देवो आनी सदांकाळ रावो आमेन. निमाणें गायन सांत आंतोण बापा हें स्क्रिनार आसा.
भरलाय तुवें आमकां कुर्बेन जेजूच्या उपकारान तुज्या अर्घां दिता अर्घां तुका सांत दोन बापा अजापांच्या सांता भरलाय तुवें आमकां कुर्बेन जेजूच्या उपकारान तुज्या अर्घां दिता अर्घां तुका जेजू बाळका तुज्या त्या हातान धरलाय सरमच्या गरजांक पळोवन सांबाळलाय क्रिस्ती भावार्थांची शिकयलाय कश्टां आकांता वेळी तैरान दवरलाय सांत दोन बापा अजापांच्या सांता भरलाय तुवें आमकां कुर्बेन जेजूच्या उपकारांक तुज्या अर्घां दिता अर्घां तुका मोगाळ पुत्रा सोवेन आमकार मोरी आशिर्वाद दिवा आमकां भगवान कुर्सेचे कुर्वेन आमच्या देवा आमच्या स्मरण बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.